नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू स्वतंत्र दिसाच्या पूर्वसंध्येर म्हळ्यार आयज देशाक संबोधीत करतल्यो. राष्ट्रपतींचे संबोधन सांजे वेळा 7 वरांचेर आकाशवाणीच्या पुराय राष्ट्रीय नेटवर्काचेर प्रसारीत जातले. तशेंच दूरदर्शनाच्या सगळ्या चॅनलांचेर हिंदींतल्यान प्रसारीत जातले, उपरांत इंग्लिशींतल्यान प्रसारीत जातले. दूरदर्शनाचेर हिंदी आनी इंग्लिशींतल्यान ह्या संबोधनाचें प्रसारण जाले उपरांत दूरदर्शनाच्या प्रादेशीक चॅनलांचेर प्रादेशीक भाशांनी प्रसारण जातले. आकाशवाणी वरवीं आपल्या प्रादेशीक नेटवर्काचेर रातच्या 9:30 वरांचेर हें भाशण प्रादेशीक भाशेनी प्रसारीत जातले. देश फाल्यां 80वो स्वतंत्र दीस मनयता. ते निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्लींतल्या लाल किल्ल्यावयल्या ह्या सुवाळ्याचें फुडारपण करतले. भारतीय हवाई दळाच्या 2 MI-17 हेलिकॉप्टरां वरवीं कार्यावळीच्या जाग्यार फुलांच्या पाकळ्यांचो वर्षाव जातलो. राष्ट्रध्वज उबयल्या उपरांत प्रधानमंत्री देशाक संबोधीत करतले. ह्या सुवाळ्यांत लश्कर, नौदळ आनी हवाई दळाचे एकूण 2500 दादले आनी बायलां कॅडेट्स तशेंच माय भारतचे स्वयंसेवक वांटेकार जातले. लाल किल्ल्यावयलो हो सुवाळो पळोवपाक वेगवेगळ्या वाठारांतले सुमार 5000 खासा सोयऱ्यांक आमंत्रीत केल्यात. हातूंत पीएम विश्वकर्मा येवजणेचे कारागीर, पीएम मुद्रा येवजणेचे बायलां उद्योजक, पीएम स्वनिधी येवजणेचे पथविक्रेते आनी भारत टॅक्सीचे टॅक्सी चालक हांचो आस्पाव आसा. ह्या जाग्यार कडक सुरक्षा तैनात केल्या. स्वतंत्रताय दिसाच्या फाटभुंयेर 9 ते 17 ऑगस्ट मेरेन हर घर तिरंगा मोहीम राबोवपाचें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी केलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज राष्ट्रपती भवन परिसरांत आयोजीत अमृत उद्यान समर एन्युअल एडिशनल 2024च्या उक्तावण सुवाळ्याक हाजेरी लायली. अमृत उद्यान आयतार सावन फुडल्या म्हयन्याच्या 15 तारखेमेरेन सर्वसामान्यां खातीर उक्तें आसतलें. उद्यान सकाळीं 10 ते सांजे 6 वरां मेरेन उक्तें आसतलें आनी निमाणो प्रवेश सांजे 5 वरां मेरेन आसतलो. देखभाली खातीर उद्यान सोमारचें बंद उरतलें. उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन आयतार सावन तामिळनाडूक 2 दिसांच्या भोंवडेर वतले. ह्या भेटी वेळार ते चेन्नय, चेंगलपट्टू, तिरुवरूर आनी तंजापूर हांगच्या शिक्षणीक, यादिस्तीक आनी साहित्यीक कार्यावळींच्या माळेंत वांटो घेतले. आयज नवी दिल्लींत देशाच्या फाळणी दिसाची याद करपी कार्यावळीक संबोधीत करतना उपराष्ट्रपती सी राधाकृष्णन हांणी सांगलें की राष्ट्राची अखंडताय सांबाळप आनी तिगोवन दवरप आनी त्या तेगा वरवीं मेळिल्ल्या स्वातंत्र्याक मान दिवप हें दरेका नागरिकाचें मुखेल कर्तव्य आसा. फाळणीच्या वेळार घडिल्ल्यो घडणुको मातृभुमीक परत केन्नाच घडूंक फावना अशें तांणी म्हटलें. भारतीय नौदळाचे नौकानयन प्रशिक्षण जहाज INS सुदर्शनी सध्या सुरू आशिल्ल्या लोकायन 2026 मोहिमेचो भाग म्हूण पोर्तुगालच्या अझोर्स हांगा पोंटा हेल्डागा बंदरांत दाखल जाला. संरक्षण मंत्रालयान दिल्ले म्हायती प्रमाण हे जहाज काल थंय पावलां. अमेरिकेंतल्या बोस्टन हांगच्यान सुरू जाल्लो अटलांटीक महासागरांतलो 19 दिसांचो आव्हानात्मक दर्यांतलो प्रवास ह्या जहाजान यशस्वीपणान पुराय केलो. केंद्रीय कापड मंत्री गिरीराज सिंग हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज नवी दिल्लींत जाल्ले बसकेंत कापड वाठाराची एकंदर उदरगत, स्पर्धात्मकता वाडोवप आनी संवसारीक मळार भारताची सुवात आनीक घटमूट करपा संबंदीत म्हत्वाच्या विशयाचेर चर्चा जाली. स्कॉटलंडांतल्या ग्लास्गोन हालींच जाल्ल्या राष्ट्रकुल खेळांत 16 पदकां, 8 भांगरा, 7 रुपें आनी 1 कांस्य पदक मेळोवपी भारतीय लश्करी पंगडा वांगडा कडेन आयज संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी संवाद साधलो. ह्या संदर्भात उलयतना संरक्षण मंत्र्यांनी आंतरराष्ट्रीय खेळा सर्तींत शारिरीक आनी मानसीक दबाव आसतना लेगीत देशाक अभिमान दिसपा सारकी कामगिरी केल्ल्या खातीर भारतीय संरक्षण दळाच्या खर इच्छाशक्तीची तोखणाय केली. हे खेळगडे सैनीक आनी चॅम्पियन हांचो परिपूर्ण मेळ आशिल्ल्यान लोकांक, खास करून तरणाट्यांक उर्बा दिवपी आसात अशें तांणी म्हटलां. हवामान फुडल्या 2 दिसांत दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, पंजाब, अस्तंत मध्य प्रदेश, मध्य महाराष्ट्र, ओडिसा, विदर्भ, उप हिमालयीन, अस्तंत बंगाल आनी
भारताच्या ईशान्य वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयएमडीच्या म्हणण्या प्रमाण जम्मू काश्मीर, लडाख, बिहार, उदेंत राजस्थान, कोंकण, गोंय, केरळ, माहे, तामिळनाडू, पुंडुचेरी आनी कराईकल हांगाय फाल्यां मेरेन व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.